Like, subscribe, and get notified. Social activist and Vasco resident Tara Kerker has alleged that Vasco railway station has insulted the national flag by putting up wrong colors for the tricolour. The orange color has 2 shades, the green color has 2 shades, and the chakra too is improper. Being a central government institution, the railways should have been more careful about displaying the correct flag. Listen to the details. रेल्वे स्टेशनाचो वास्कोचो फ्लॅग रेल्वे स्टेशनार आयला पळया झेत केला हेंच्यांनी आनी ह्या फ्लॅगा 4 ऑरेंज आहा तेकाय डबल कलर आहा, ग्रीन आहा तेकाय डबल कलर आहा. म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता हे लोक म्हाका तुमी सांगा, कितें दाखोवंक सोदता हे लोक तांकां? हो राष्ट्राचो अपमान, डबल टिबल एक कलर आनी धड ते लावप ना. जर लावपाचेच ना कित्याक हे झेत मारून हो फ्लॅग लावपाचो हांगासर येद्दो व्हडलो खांबो केलो आनी येद्दो व्हडलो 10,000चो 15,000चो फ्लॅग लावपाचें काम केलां. सगळे डुप्लिकेट करपाक झेत मारप आनी मागीर सोडून दिवप आनी मागीर कितें आसा, कोण पळयता, कितें पळयता? पूण लोकांची आज कंप्लेनी आसा. लोक सांगतात येवन हे पळय हांगा डबल कलराचो फ्लॅग जाला म्हणून. जर लावपाचें ना जाल्यार बंद दवरा. तुमी झेत कित्याक मारता? हांव आतां रेल्वे स्टेशनार गेले, रेल्वेवाले सांगता ते आमचो न्हू, म्युन्सिपाल्टी म्हणून न्हू. आनी म्युन्सिपाल्टी सांगता ताका खंय एका फ्लॅगाक खंय 10,000 खर्च आहा, खंय आतां खंय हाडूंक ना, खंय हाडल्या उपरांत चेंज करतले. जाल्यार असलो लावन देशाचो आमच्या गोंयचो अपमान करनाकात न्हू. तुमचें कितें हें तें कळटा हेतूनच. सारको डबल कलर व्यवस्थित कळटा पळय. आमी आज वास्को रेल्वे स्टेशनार आसा. तुमी आमी तुमकां दाखयले की फ्लॅगाचो कलर कशा रितीनी चेंज जाला. ग्रीन आहा ताका जॉयंट केला, तो पोपटी जाला. वयर ऑरेंज आहा ताकाय बी एक हें केला, जॉयंट केला. तो मागीर मदीं सर्कल आसा ताकाय बी कपडे जॉयंट करून बरोबर आसा. कितें तरी व्हडलें जाता जाल्यार म्हाका एक सांगपाचें आसा, तुमकां जर येदो व्हडलो फ्लॅग हांगा रावपाचो न्हू आनी तुमकां जर करपाचें नासलें, कित्याक हो येदो व्हडलो फ्लॅग लायला? कसले झेत मारता? कित्याक लागून मारता? हांव पयलीं रेल्वे स्टेशनार गेलें, हो रेल्वे स्टेशना वयलो फ्लॅग म्हणून. रेल्वेवाले सांगता आमकां म्युन्सिपाल्टी म्हणून. म्युन्सिपाल्टीचे ऑफिस हेका फोन केलो कॉन्सुलराक, जाल्यार कॉन्सुलर सांगता म्हाका ना, चेअरपर्सन कॉन्सुलर न्हू, चेअरपर्सन सांगता म्हाका ना, ताका एका फ्लॅगाक 10,000 लागता. 10,000 ताका लागतात. तुमकां कोणें सांगलेलो येदो व्हडलो फ्लॅग लावपाक? आनी कोणी तो फ्लॅग तुमकां धाडलो, तो 10,000 घेता तो? असली विलेवाट लावपाची? तो कितें पाकिस्तानासून येयलो? त्या फ्लॅगाक कसो रंग आसता आमचे तो खबर ना. सेम कलर जर तुमकां मेळना जाल्यार फ्लॅग लावं नाका, बंद करून दवरा. ते कित्याक जाय हे अपमान करून घेवपाक? हे कितें आमी पाकिस्तानाक आसा म्हणून तेंच्या देशाचो आमी हांगासर लावंक जाय म्हणून लायला? तुमकां सगळ्यान पयलीं हांगा लावपाक आनी झेत मारपाक तुमी आनी फेल लायलो म्हणून झेत मारता. तुमकां पयलींच्यान खबर ना ताका 10,000 खर्च जातलो ना, ताका खर्च जातलो, लोक तेंचेर हे उलयतले ते उलयतले म्हणून. फ्लॅग म्हणटा तो एक ऑरेंज वयर आसूंक जाय, मदीं व्हायट पूर्ण आसूंक जाय आनी ग्रीन आसूंक जाय. सारको तो वेवस्थीत आसूंक जाय, चक्रय तेजें वेवस्थीत आसूंक जाय. जो कोण फ्लॅग करता तो पाकिस्तानी का कितें? का तुमी ताका पाकिस्तानासून धाडलेलो हे करपाक, फ्लॅग थंयसून हाडपाक लायलो, म्हणजे आमचो अपमान करपाक?